हांव जाणा आशिल्लो काणकोणकार म्हणटा व्हडले क्रांतिकारी. आमी सगळे पळयले काणकोणकार, हो प्रशांत, मोहनदास, संदेश प्रभुदेसाय, हे सगळे स्टुडंट टायमाचेर व्हडले लिडर. हांचे कडच्यान आमी शिकले की बाबा रिव्होल्युशनरी फॉर्मर म्हणटा कितें. रिव्होल्युशनरी म्हणटा हे रिव्होल्युशनरी न्ही, हे मर्सनरी, हे भाड्याचे बैल, हे कोणाचे कितें घेतल्या आनी हाणी पार्टी केल्या आनी कांय ना. आनी वचून लंडनाक हांवें इतलेंच सांगलें की बाबा आमकां तुमचे पयशे नाका, आमकां तुमचो मोग जाय म्हूण. गोंयचे राखणदार तुमी म्हूण खरें. ते खूब तांकां दुखलें. आज चड गाळ्यो म्हाका पडटा ह्या दिसांनी. चड गाळ्यो पडप म्हणल्यार तुका सारको थर्मोमिटर लागप की बाबा हांकां दुखला म्हणून. आनी हे दुखलां तें कितें? दुखलां तें ही बीजेपीची बी टीम जावपा खातीर. खंयच्याच ऑपोजिशनान कोणें कॅप्टनाक क्रिटिसायज करूंक ना. कांयचो गोंयकारपण म्हणटा तो पेपर पळय, एकूच आरजीचो प्रेसिडेंट हाका कॅप्टनाचेर टिका करता. म्हणल्यार कितें ही बी टीम न्ही जाल्यार आनी कितें ही? आनी खंयची मतांचें उलयता तूं? जे मनीस तो उलयता कोणा खातीर? ड्युअल सिटीजनशीप इश्यू म्हणटा आक्षे लागता काय लागना, शिरीगांव लागता काय लागना. आमदार कोण खंयच्या पार्टीचो आहा थंय? आमदार आहा रिव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचो. सगळ्यांत चड इश्यू जर लागता जाल्यार तो सांत आंद्रे मतदारसंघात लागता. तो इश्यू जर तो काडटा जाल्यार तूं ताचेर क्रिटिसायज करता. म्हणल्यार तुमकां तुमचे सारकें जे कितें मिटर खंयच्यान चालू आहा तो कळटावो ना. सगळ्या जगाक कळिल्लो हा मिटर खंय चालू आहा तो. आनी ताचे खातीर तांकां एक मत पडूंक जायना. एक मत तांकां पडप म्हणल्यार गोंयकारांची लाचारी आनी गोंयकारांची विचार करपाची सरणीच बंद जाल्या हें सर्टिफाय जाता.